विश्वजीत राणे ऑक्सिजनाचेर पैसे खाऊन ताणें गोंयकारांक मारले. सो आय थिंक टुडे द कायंड ऑफ कॉल्स आय एम गेटिंग सिन्स मॉर्निंग, आय मेट लॉट ऑफ डॉक्टर्स हियर, द एंगर, तांच्या भितर गोंयकाराचो जो राग आसा, सकाळच्यान पळय जे फोन आयल्या न्ही ताजे वयल्यान हांव सांगता की गोंयचो हो वोल्केनो इरप्ट जाल्लो आसा. सगळ्यां कडेन मागता की आय थिंक वी हॅव टू स्टँड इन सॉलिडॅरिटी विथ द डॉक्टर्स. दीस इज द क्वेश्चन ऑफ द डिग्निटी ऑफ गोवा. गोंयच्या स्वाभिमानाचो हो प्रश्न आसा. ह्या गोंयच्या गोंयकाराच्या स्वाभिमान, डॉक्टराच्या स्वाभिमानाचो प्रश्न आसा. काल ताणें एक इंटरव्यू आपूण एपोलॉजी मागता म्हणून सांगल्या. अरे ती एपोलॉजी आमी पळयलो तो इंटरव्यू. दॅट इज द वे दॅट एपोलॉजी इटसेल्फ इज एरोगन्स मरे. ना ना हांव सांगलें हांव आसा न्ही, हांव एपोलॉजी आहा न्ही, पूण आपूण डिसिप्लीन आय वील नॉट अलाव. सो लेट्स नॉट गो इन टू दॅट. वॉट ही हॅज डन इज एब्सोल्युटली रॉंग. ही हॅज टू कम आउट ओपनली and he has to apologize to all those people because he said last 13 years I am here. So हाजे आतां 13 वर्सान हाणें कोणाचेर अत्याचार केल्या पळय, अन्याय पळय केल्या ते सगळे काडपा लागला. आनी यू विल नॉट बिलीव ऑल दीज विक्टिम्स जाचेर हाणें पळय केल्या हे सगळे आतां आमकां कॉल करता. तांची माफी केन्ना मागतलो? ताणें सांगचें मरे हो डीन सद्याचो आसा हो एक्टींग डीन आहा. ड्युरींग कोवीड टायम ही हॅज गिवन इन द फूल पावर्स, प्रॉब्ली फॉर करप्शन आसतलें. तेन्ना आमी पयले एका दोतोरान ताचे व्हेंटिलेटराचे भायर काडिल्ले, केस हॅड गॉन टू हायकोर्ट. सो दीस गाय इज नोन फॉर ऑल दीस थिंग्स. आय थिंक लेट्स स्टे युनायटेड. आय रिक्वेस्ट ऑल द मीडिया हाऊसेस, यू आर द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी. टुडे गोवा इज अंडर अटॅक. गोवाज backbone, which is the doctor fraternity, is attacked. Please get it to each nook and corner of Goa, because you are the medium which will get these doctors' emotions, doctors' pain and doctors' stress to entire people of Goa. Amit Bab, he said that he has not even ordered a suspension. This is all nothing was taken back. He has not ordered. So at the end he was asking the reporter that तुका दिसता आपली mental हे balance सारखी आहा का म्हणून he was asking it. So when he is on record saying ना आपण नोट मूव करूंक ना, आपण रागान, अरे फाल्यां वर रागान कोणाच्या पोटान सुरी घालतलो आनी म्हणटलो ना आपल्याक राग आयलो म्हणून. सो दिस टायप ऑफ क्रिचर्स आर डेंजरस. हेंका जर इतलो राग येता, हांचो प्रेशर जर इतलो शूट जाता, फाल्यां वच सुरी, बिकॉज ही इज एंटरिंग, इज बाजिंग इन टू इमर्जन्सी न्ही रे. इमर्जन्सी वॉर्डान थंय तुगेले सिजर्स आसता, नायफ्स आसता. टुमोरो बिकॉज ऑफ दॅट एंगर ही मायट रिमूव अ नायफ अँड पुट इट इन द स्टमक ऑफ द डॉक्टर. सो डॉक्टर्स आर नॉट सेफ बिकॉज ही इज ऑन रिकॉर्ड. ही सेइंग ना राग आयलो म्हणून आपण सांगले आपण नोट मूव करू ना. दिस इज ऑल रबिश. वी डिमांड दॅट ही हॅज टू बी सॅक्ड, without which we will not keep quiet. Goans will not keep quiet. He has to be sacked. There's no other way to this. 100%. I have told in the morning. In fact, I am giving तुमच्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळे गोंयचे पर्यावरण प्रेमी, सगळे एक्टिविस्ट, सगळे NGO, सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी, भारतीय जनता पार्टी आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं, आम आदमी आसूं, तृणमूल आसूं, कोण सगळे जे सोशल लायफान आसा सगळे उलो मारता. आज हो प्रश्न डॉक्टराच्या सेफ्टीचो आहा. आमी जर हांचे बरोबर रावचे ना, कोण रावतलो रे हांचे बरोबर? यू इमॅजिन द कायंड ऑफ स्ट्रेस दे आर इन. ते भयान आसता मरे बाबडे. आणि हाका समज जर कंटिन्यू केलो, हाणें ते मनीस सोडल्या फ्रेंच बियर्डवाले, ते फोटो काडटात, कोण कोण आयला, कोण कोण उलयला, हांकां हो इंडिव्हिज्युअली टार्गेट करतलो. आय एम टेलिंग यू, will Chief Minister of Goa take the guarantee that nothing will happen to these people? I am telling you, this Vishwajit Rane will go individually behind all these people, and he is known for it. या कितें तुमकां सांगपाक? 2 दीस जाले तुमकां पळयता आसतलो खुबसो बोवा हो गोंयांत चल्लेलो आसा. तो म्हणजे गोंयचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, जेणेन ह्या GMCन येवन जे कॅज्युलिटीन वचोन जो डॉक्टराक ह्युमिलेट केल्लो आसा, डॉक्टर कुट्टेकराक ह्युमिलेट केल्लो आसा, आनी तेजे बाबतींत म्हटल्यार कसो येवन आपणाचो दबाव घालपाचो, पॉलिटिकल प्रेशर घालपाचो हो प्रयत्न ह्या विश्वजीत राणेन केल्लो. आनी हो आतांच न्हू, हे जे पयलू पासून कितलेशे फावटी विश्वजीत राणेन हेंच केल्लें आसा. आनी हे आमी विधानसभेनूय काडटाले, हांगा बसून आमी येवन सांगताले की एवरी टायम अशें जी दादागिरी आनी हुकुमशाही जो 70रीन करता, ती 70रीची दादागिरी हांगाय अशेंच GMCनूय तेंच चल्लेलें आसा.
आनी हेजो उदाहरण जो आसा तो त्या दिसा आमकां दिसून येयलो आनी एक व्हिडिओ म्हटल्यार व्हिडिओ आवट जालो आनी व्हिडिओच्या त्या व्हिडिओन तो असो म्हटल्यार डॉक्टराक इतले लेवलाचेर म्हटल्यार सामको लो लेवलाचेर तेणें हॅरेसमेंट केलो आनी तेजो ह्युमिलेट केलो आनी आमी पळयता की जीएमसीन अशी खुबशी हें आसा आमी एवरी टायम येता आमी ते असेंब्लीन मांडटा खूब कितें कितें जाता मात तेजेर एक्शन जायना पूण अशी म्हटल्यार आपूण कितें आपणाचें कितें आसा प्रेजन्स आपूण व्हडलो हें कसो दाखोवपाक लागून हे व्हिडिओग्राफी करता हांगा एक सांगपाक सोदता जेन्ना आमी एक टायमार जे खुबशे हांगा जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें ना हें आमी हेज्या पयलू दाखयल्लें आसा ह्या जीएमसी प्रिमायसिसान तेन्ना तेणें एक नोटीस आवट केली आनी ती नोटिसेन अशें आसलें की व्हिडिओग्राफी आनी फोटोग्राफी इज नॉट अलाउड इन जीएमसी प्रिमायसीस आनी हे तेणें सगळे कडेन बोर्ड मारलेलें आसा हे तुमी पळोवपाक शकता आनी अशें प्रेसाक बसून ते भितर येवपाक दिना सो अशें समज जालें आनी आयज हो विश्वजीत राणे तुमी प्रत्येक वेळा पळयता हो आपूण मॉडल कसो येता एक भाशणां दिता आनी असो असो मिन्स एकट्याक सस्पेंड तेका सस्पेंड हेका सस्पेंड करून दाखयता आनी फुडें मागीर म्हटल्यार सस्पेंड करपाक लागून बेश्टोच म्हटल्यार आपणाची जी हें आसा म्हटल्यार टीसीपीची जी इनलिगलिटीज आसा त्यो खंय ना खंय लिपोवपाक लागून हें हांगा चालू आसा आनी हेजो आमी पूर्णपणान निशेध करता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आमचो आसा तो पूर्णपणान निशेध करता आमी ह्या आमचो डॉक्टरा वांगडा आसा डॉक्टर जितले फेटर्निटी आसा जे मेन तांचे लिडर्स आसा ते डीन्स ऑफिसान भितर आसात आमी डिनाच्या ऑफिसाच्या भायर आसात तांचे सगळे सपोर्टर डॉक्टर्स हांगा पळय तुमकां सगळे कडेन दिसतात आनी मेन म्हटल्यार एक जो असंतोश आशिल्लो जो इतके दीस कितें कितें चलता जीएमसीत आनी हे सगळे सोशीत आशिल्ले ताजो हो उद्रेक अशें म्हाका तरी दिसता आज डॉक्टर रुद्रेशाच्या निमतान हो सगळो भायर सरला आनी जरी काल एक तरेची आय डोंट नो वी कॅनॉट कॉल इट अपॉलॉजी आनी हें कितें तरी अशी इशू जाल्या हांवें ती सुद्दां सारकी पळोवना पूण डॉक्टरांची मागणी आशिल्ली की हें सगळें सारकें जावचें अपॉलॉजी ताजें सस्पेन्शन फाटीं घेतलां हें इज गूड ताका लागून सीएमाचे आमी आभार मानतात पूण ही जी अपॉलॉजी म्हणून जो प्रकार कितें जाला तो सारको जावना सगळ्यांक डिमांड आसा की हें बरे भशेन जावचें दुसरें म्हटल्यार म्हाका दिसता हेजेर जे रूट कॉज आसता की VIP कल्चर जो बंद करचो ही डॉक्टरांची मागणी आसा की तांकां परत परत मदींच अशे कोण कोण येतात आनी आपूण अमको आपूण तमको आपूण अमके रिलेटिव्ह आसा आपूण बाबाचो मनीस हे चडशे सगळे हे शब्द आसतात आनी तो कल्चर काबार करून डॉक्टरांक सारकें काम करपाक मेळपाक एज पर रूल एक्चुली आतां स्ट्रिक्ट रुल्स आयल्या फॉर मेडिकल प्रॅक्टिशनर्स वीच शूड बी एनफोर्स बाय ऑथॉरिटीज ते सगळे जर जाले जाल्यार ते डिमांड करतात आनी राती तांणी एक खंय मिटींग आपयल्ली पूण ती मिटींग शेवट जाली ना गार्ड असोसिएशना कडेन ताणें कॉन्टेक्ट केल्लो हेल्थ मिनिस्टरान आनी एक मिटींग आपयल्ली पूण ती मिटींग म्हाका दिसता त्या हितून जाली ना आनीक ती कॅन्सल केली म्हाका दिसता मिनिस्टरांनीच कॅन्सल केली आसतली कित्याक अशें हे नेगोशिएशन सारकें जावं जाय आनी हे जे जीएमसीन वेगळे वेगळे प्रकार चल्ल्यात ते मातशे बंद जावपा जाय ताका लागून आज डॉक्टर्स सगळे जाण तांचे सेंटिमेंट आसात दे आर आउटपोरींग आनी ते हांगा आयल्यात खरेंच ही एक बरी गजाल गोंयच्या आरोग्याच्या ज्या मळार अशी गजाल जावप आनी आतांच्या दिसांनी केन्ना हांगा सगळे कडेन सामकें दमन तंत्र अशें वापरतात त्या वेळार हे सगळे डॉक्टर जेन्ना मुखार आयल्या तेन्ना म्हाका राजकारण सोडून बाकीचें सोडून सगळ्या लोकांनी तांकां पाठिंबो दिवपा जाय आमी खंय चुकतात लोक जाल्यारूय आमी ते हें करपा जाय पूण मेन म्हटल्यार हें राजकारण सोडून ह्या डॉक्टरांच्या बरोबर आयज आमी रावपा जाय कित्याक दे आर दी फर्स्ट पीपल हू हॅव कम ऑन रोड फॉर दीस एट दीस मोमेंट आनी आमच्या सगळ्यांचो सपोर्ट तांकां आसपा जाय फाटले 2-3 दिसांनी हो सपोर्ट मेळ्ळो म्हणून एक सस्पेन्शन फाटीं घेतलें पूण जे तरेन हें जालें सगळे लोक दुखावल्या ते म्हाका दिसता हें जावपा जाय क्लियर जावपा जाय आनी सारकी अपॉलॉजी एक सिन्सियर अपॉलॉजी त्याच बरोबर हें वातावरण निवळपा जाय आनी बरे भशेन जीएमसी चलपा जाय ही सगळ्या लोकांची इच्छा आसा आनी ताका लागून आज म्हाका दिसता इट इज अ व्हेरी डिसायसीव डे आनी डिना कडेन जे मागणी करता बाकीचे आनीक चड डॉक्टर हांगा येवपाचे आसा प्रायवेट प्रॅक्टिशनर जे हांगसरले जीएमसीचे एक्स स्टुडंट आसा तांणी म्हाका दिसता हाका सगळ्यांक तेंको दिवचो आनी हें काम मुखार व्हरचें आनी गोंयच्या आरोग्य खात्यान हें जें कितें कितें चल्लां आनी दुसरें म्हटल्यार हांगा इतक्यो इल्लिगल अपॉयंटमेंट जाल्ले आसा इल्लिगल प्रमोशन जाल्लें आसा भलतोच मनीस वयले हेचेर आसा भलतोच कोण तरी कन्सल्टंट म्हणून येता भलतोच कोण मेळटा कमिटीचेर आसा विजिटींग कमिटी नांवाक सुद्दां ना सो ऑल दीज हॅव टू बी नाव टेकन इन टू अकावंट आनी आरोग्य खात्याचेच न्हय विश्वजीत राणीचे बाकीचे मिनिस्ट्रीचेरूय आज सगळो फोकस आतां परत आयला पूण आरोग्य खात्यान हो जो अनागोंदी नमस्कार हांव फ्रांसीस कोयलो
आयज आमी हिंगा आयिल्ले डॉक्टराक सपोर्ट करपाक एंड वी वर टॉकिंग टू द डॉक्टर्स टू अंडरस्टँड वॉट आर देयर डिमांड्स एंड वॉट आर दे सेइंग. The main crux of this issue, according to them, is this VIP culture. कितें आहा, I have worked in Bombay, I have worked in other parts of the country, and as far as GMC is concerned, GMC is one of the best government hospitals. The best government hospitals in the country, I would say. And why is it one of the best government hospitals? Is because of these doctors, because they are very dedicated and the way the work that they do is very, very exceptionally good. In spite of whatever the government does or in spite of the ministry, the doctors in GMC make this hospital better than any other public hospital in the vicinity. People come here from Belgaum, people come here from all over Maharashtra and Karnataka and all sorts of places. Now what happens is the casualty has one ambulance coming here every 3 minutes. 3 मिनटान आमी थिंगा राउंड क्लॉक केला टायमिंग 3 मिनटान एक थिंगा ambulance येता. The casualty is completely over pressurized. Now, why is this happening? This is happening because the government of Goa does not authorize or does not empower the private health centers across Goa. कितें धाकटे रॅट बायट जालें, स्नेक बायट जालें, कितेंय धाकटेंशें जालें, एंटीवेनम शॉट दिवंक जाय, TT शॉट दिवंक जाय, जाल्यार the primary health centers, they send the patients to GMC. What happens is the entire casualty is under a lot of pressure. Now, when that casualty is under a lot of pressure, they are saying after we have all that pressure, there a VIP culture happens where the minister calls up and says, "Maza kon yeta, teka injection ji," or "Maza munis yeta, teka kite treatment di." Now, why is this preferential treatment? Why isn't everybody getting the same treatment? Why is this VIP culture happening? The doctors are saying that the VIP culture has to stop. It's not that they don't want to give treatment. It is that the rule has to apply. What is casualty for? Casualty is not for giving random injections to people. Casualty is for an emergency. कितें जालें, कोणाक घास मारला, कोण मरपाचो, कोणाचे पांय मोडल्या, someone is bleeding profusely. That is when the casualty has to deal with it. The doctors say we are already pressurized and already dealing with this issue. Why are you all using this VIP culture to bring and call somebody and make us